आय सायबा, ही उतरां तुमी केन्ना म्हणल्या? आय सायबा. आनी थोडे जाणांनी घडये कपलार हात मारून म्हणल्या आय सायबा. केन्ना म्हणटा आमी आय सायबा? आयज पयल्या वाचपान आमी हे दोन पावटी आयकलां आय सायबा. कोणें म्हणलोलें आय सायबा? पयल्या वाचपान आयज कोणें म्हणलां? फिलिस्तेवांनी, जे भियेले व आकांतले. आकांतले कित्याक? ह्या झुजाच्या मळार झुरी ते जैतिवन जाताले, तरी आसतना आतां तांचे मदें देव आयला. सर्वेस्पराची आंक पेट, आनी सर्वेस्परा मुखार कोणाच्यानूच जैत ताचेर वो सर्वेस्पराचेर आड, देवाचेर आड जैत वरूंक कोणाच्यानूच जायना. आतां आमची लागली वाट. ह्या पासत आय सायबा. भाव भयणींनो, वेगवेगळ्या वेळार आमच्याय जिवितांत आय सायबा म्हणपाचे दीस आयल्यात. आनी आमी म्हणलां, जावं दुयेंसाक लागून वो जावं आमी कसलीय मांडणी काडल्या, ती मांडणी आमची फिसकटून वेता तेन्ना, वो जें कितें आमी करूंक सोदतां आनी मेळोवंक सोदतां तें मेळना तेन्ना, वो आनीक कोण आमच्याहून हुशार जालो वो आमच्याहून आनीक जैतिवन जाता तेन्ना, वो आमकां कसलेंय लुकसाण जाता तेन्ना आमी म्हणटा आय सायबा. ह्या दिसांनी भाव भयणींनो गोंयांत पर्पल फेस्ट म्हण चालू आसा. आयकलां तुमी पर्पल फेस्ट? पर्पल फेस्ट म्हणटा तें केरीत भाशेन जे सगळीं आमची भाव भयणां जांकां डिजेबिलिटीज आसात वो डिफरंटली एबल्ड आमी म्हणटा, तांचे पासत हें पर्पल फेस्ट. एक फिल्म फेस्टिवलूय चालू आसा. खेरीत भाशेन इस्कॉलाच्या भुरग्यांक, कॉलेजीच्या भुरग्यांक थंयसर आपयतात आनी फिल्म्स दाखयतात. फिल्म्स रिलेटेड टू डिजेबिलिटीज अँड डिजेबल्ड पीपल. असलेंच एक खंय चित्र आसलें आनी एक चित्राक सगळ्याक लोकांक आपयलें येयात म्हूण स्क्रीन घातली आनी चलचित्र कमेस केलें. ह्या चलचित्रान पयलीं 8 मिनटां फकत एक धवो पड्डो, कांयच बदल ना. तेचेर नांवांय येना, मनशां येना, कोण हालना धोलना. असलें चलचित्र तुमकां दाखयल्यार तुमी कितें म्हणटली? चलचित्र फकत 10 मिनटांचें. शॉर्ट फिल्म्स, शॉर्ट फिल्म्स 8 मिनटां जालीं कांयच बदल ना. तुमी कितें करपाचें? केसो पिचेर हाड रे फादर, शी कांय ना हिंगेलें, चलना आसतलो प्रोजेक्टर, चलना आसतलो. उठून घडये वचपाची. आतां सद्याक हें फिल्म फेस्टिवल जें चालू आसा, एक बराबर जायतीं फिल्म्स तीं शॉर्ट फिल्म्स दाखयतात भुरग्यांक. थोडीं भुरगीं मोन लावन पडयतात, थोडीं जाणां उठून पासून वेतात चलचित्र चलता आसतना. कित्याक? वाज येयली. ही कसली मुवीज, तितून भितर बरें ढिंगचॅक कांयच ना. आमी घडये अशेंच करतलीं आसलीं. हें चलचित्र जेन्ना दाखयल्लें तेन्ना जायतो लोक चलोन उठोन गेलो 8 मिनटां. 8 मिनटां उपरांत एक हॉस्पिटलाची सीन आयली. त्या उपरांत आनीक 1 मिनटान एक तरणाट्याचें चित्र आयलें जो हॉस्पिटलाचे बाजेर न्हिदलेलो आसा. तेन्ना धाकटेंशें इन्फॉर्मेशन, हो तरणाटो आसा ताका गेल्लीं 10 वर्सां आर जाल्या आनी तो आतां आपले बाजेर आसा. आनी सगलो वेळ ताका दिसती पडटा तें म्हणल्यार जी पयलीं 8 मिनटां धवो पड्डो दिसती पडला तो ताच्या हॉस्पिटलाचो सिलींग, आनी कांयच दिसती पडना. फॉर लास्ट 10 इयर्स दीस यंग मॅन इज लुकींग ओन्ली एट दीस व्हायट कर्टन. आनी मागीर चलचित्र काबार जाता. 9 मिनटां जरी तर तुज्यान पळोवंक जावंक ना जाल्यार 10 वर्सां ह्या तरणाट्यान पळयलां तें कितें? पीपल वीथ डिजेबिलिटीज. भाव भयणींनो, आयज डिजेबल जाल्लो एक मनीस कसो न्हू, पूण एक कोडकार जेजुशी आयलो. म्हणूंक जाता एके भाशेची डिजेबिलिटी त्या कोडांतल्यान, ह्या दुयेंसांतल्यान ताका आयली. कित्याक? ताची जी एबिलिटी आसली लोकां मदें रावपाक, लोकां मदें मिसळ जावपाक, आपली फॅमिली बाराची येवपाक, हें सगळें बंद जालें. कोड जाल्ल्या मनशांक कोणूच लागीं धरिनासलो. तांकां काडून भायर दवरताले, रानांनी दवरताले, जंगलांनी दवरताले. तांच्यान लोकां मदें मिसळ जावपाक जायनासलें. कित्याक? कोडाचें दुयेंस म्हणल्यार वशाची पिडा.
कंटेजियस डिजीज दुसऱ्यांक लागता, पयस राव, भायर राव, म्हणटच डिजेबल जालो समाजान. तर असलो मनीस जेजूशी मागता, सायबा तुका कुशी जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता, कित्याक म्हजें जिवीत काबार, हांव डिजेबल जाल्लो आसा, चलपाक जाता, भोंवपाक जाता, दिसती पडटा, पूण ह्या दुयेंसाक लागून हांव डिजेबल जाला. जेजूचो जबाब ताका, वय म्हाका खुशी आसा, तूं नितळ जा. आनी ताका नितळ केलोय, आनी नितळ करून ताका समाजान धाडटा आसतना सगळ्यांक सांगपाक वचनाका, पूण पयलीं वच आनी याज्ञिकांक दाखय, कन्फर्म कर तूं आतां एबल मनीस जाल्लो आसा. आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, मार्कू हे ही खबर बरयता आसतना म्हणटा, तो गेलो आनी अशे भाशेन ती खबर परगटूंक लागलो की जेजूच्या नानीक आनीक उक्ती भोंवंक जायना जालें. तो त्या याज्ञिकांशी गेलो काय ना तें सांगना, बट गेलो आसतलो, दाखयलें आसतलें, आनी कन्फर्म केल्या उपरांत इतलो खुशाल जालो की आतां हांव एबल जाला, डिजेबल आसलो तो एबल जाला. आनी एबिलिटी कसली? जेजूक परगटपाची, जेजूची सोडवण परगटपाची, म्हजे सवें जें कितें बरें जालां तें सगळ्यांक सांगपाची, ही एबिलिटी घेवन हो कोडकार सगळ्याक गेलो, सगळ्यांक सांगलें. भाव भयणीनो, आमचेर जेन्ना कश्ट येता तेन्ना, आनी आमी आय सायबा म्हणटा तेन्ना, दुसऱ्यांचें केन्ना तरी चिंततात काय? वो सगळे पावटी म्हजे कश्ट, म्हाका त्रास, म्हजें दुयेंस, म्हजी डिजेबिलिटी. अशें इंग्लिशीन एक म्हणणी आसा एकल्या मनशाची, आय कंप्लेन्ड दॅट आय हॅड नो शूज अंटील आय सॉ अ मॅन विदाउट फीट. आमी जायती कंप्लेन करता आमच्या जिवितांत, आमचे लागीं हें ना, तें ना, हो पावना, तो पावना, हो मनीस हे भाशेन वायट करतात, तो मनीस ते भाशेन वायट करता, कोण त्रास करतात, म्हणजे सारकें वय आमी म्हणपाचें आय सायबा म्हण. पूण दुसरे जे आमच्याहून सुबेज कश्टवतात आनी तरी पूण ह्या जिवितांत फुडें वेतात, तसल्या मनशांक आमी आयज पळोवंक गरज. भाग्यवंतचो वास, भाव भयणीनो, हे कश्टवतल्या सवें मोवाळ जालो, बो करून असल्याच कोडाच्या दुयेंसान जे श्रीलंकेन तांकां काडून हेच भाशेन व्हरोन भायर उडयल्ले, जंगलांनी उडयल्ले, तांच्याच लोकांक सोडलेले व्हरोन रानांनी, असल्यांची सेवा करूंक तांकां पेज दिवन जाता ते भाशेन तांचो इलाज करून जुजेबाजान जायत्यांक बरें गेल्ले. दुसऱ्या सवें बो करून जांचे लागीं आपणा पासत कांयच करूंक जायना, जे डिजेबल्ड जाल्ले आसात तांचे पासत ही आपली एबिलिटी आसा ती जुजेबाजान आपल्या मिसांवान फुडें व्हेली, जायतीं जाणां बरीं जालीं. आजून पासून ताची खबर हो सेलांवाचो लोक कोत्ता. तर आमच्यानूय भाव भयणीन असलें जायतें करूंक जाता, जुजेबाजा भाशेन आमी उत्तेजन घेवन फुडें वचूंक जाता. आनी असले वेळार देवाची देवाची खुशी पळोवपाक एकदम गरजेची. आयच्या पयल्या वाचपान इज्रायल परजा देवाची खुशी पळोवंक कडे चुकली, जशें ताणें म्हणलें आतां आमी डिजेबल जाल्यात, कित्याक म्हणून आमच्या सर्वेस्परा देवान आमकां सोडली? ही घडणी वो हें झूज जें जालें तें राजा येवचे पयलीं, म्हणजे इज्रायलाक तेन्ना राजा नासले. एलीचे पूत, एली म्हणल्यार याज्ञीक, ताचे पूत, तांची नांवां आमी आयकल्या दोगांयची, होफनी आनी फिनियस, ते हें झूज मुखार व्हरतात देवाची आकपेट घेवन. जरूय झुजारी झुजताले, पूण झुजाऱ्यां बराबर देव ना, देखून देवाकूय हाडलो, परचें आपणाचें चिंतलें, देवाची कशी चिंतूंक ना. आनी इज्रायल परजा आमी जाणा जायते पावटी अशी निबोर मनाची जाता, देवान इतलें तांकां दिलां आसतनाय परतून परतून देवा सवें निबोर मनाची जाता, आनी तांकां मागीर रोखडीच खास्त पडटा, तांचे मदें झुजां जातात. आतांय सद्याक इज्रायलाचें आनी गाजा हांगासर झूज पेटलेलें आसा, तांचें आपणाचें चिंतप आसा, तांचें आपणाचें जस्टिफिकेशन आसा हें झूज कित्याक तें. तांचे लागीं तेन्नाय हें जस्टिफिकेशन आसलें की देवाची आकपेट ह्या झुजा मोडार कित्याक. आनी फिलिस्तेवांनी म्हणलें, आय सायबा हाचे पयलीं केन्नाच आयकूंक ना, देवाची आकपेट झुजा मोडार हाडटात ती. तरी आसतना ते फिलिस्तेव झुजले, भियेनाका, आनी देवान हें जैत तांकां फावो केलें.
भाव भयणीनो आमच्यान जायना म्हणटा तसलें कांयच ना. आमच्यो डिसएबिलिटीज आसात त्यो देवा मुखार आमी जरी तर खालती जाली आनी त्याच बरोबर आमी करेजस जाली जाल्यार जैत आमचें जातलें. पूण जरी तर आमी देवा मुखार निबोर मनाची जाली वा आमी निराशी मनशां जाली आमचेर जें कितें वायट आयलां ल्हान ल्हान बारीक बारीक वस्तू ज्यो आमकां सतयतात तांच्या पेजा काल आमी चिड्डोन उरलीं जाल्यार आमकां हार पडटली. तरी कृपा आमकां मागुया भाग्यवंतुजेवाजाचे मजतीन आमी जें बरें आसा तें पळोवंक पॉझिटीव आसा तें पळोवंक आमच्यान जाता ते भशेन आमी फुडें वचूं आनी देवाचेर सदां विस्वास दवरूंक हे भेटेंत आमकां कृपा मागुया.